report findings of the town planning board on the illegalities of the ODPs and action taken. Yes. आम्ही अर्थसंकल्पाचे सर्वसाधारण भासाभास करूया, वांगड्याची चर्चा करूया. मग दिसावर टायम अलॉट केल्यार करप योग्य जातलें. कळ्ळें तुमकां कितलो टायम लागतलो रुलींग सायडीक? हय. Yes. Same like yesterday we'll do it, no? 8 मिनटां मॅक्झिमम वता मागीर 10 मिनटांचे वतले सगळे. लेट अस स्टार्ट. कोण स्टार्ट करता? आं? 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 कोण उलोवपा सोदना? आं? Yes. General discussion on budget. Ilaya Lobo. Okay. Yes. Let us start. Speaker, sir. You're starting? I rise to put my thoughts on the budget presented by the Honorable Chief Minister. Speaker, sir, at the start, I would like to quote on a paragraph that the Honorable Chief Minister quoted at the start. मन शुद्ध तुझे गोष्ट आहे पृथ्वी मोळाची, तू चल फुडे तुला रे गाड्या भीती कसाची. आता स्पीकर सर, हें कोण हें मराठी पिक्चरांतल्यान हें म्हाका दिसता आमचे मुखेलमंत्रीन कोट केलां. आनी पृथ्वी मोळाची म्हणजे आमची मदर अर्थ हेचो उल्लेख केला. तशेंच म्हाका दिसता हूंय ना हूंय देर इज अ डिफरन्स ऑन द रिपोर्ट ऑफ द बजेट प्रेजेंटेड. इट इज इन कॉन्ट्रास्टिंग व्यू स्पीकर सर द सिट्युएशन करंटली. कित्याक जो एनवायरमेंटाचे जो एक अन्याय जाता, that is not reflecting, Speaker sir, with regards to several coal agitations happening, it is not reflecting, Speaker sir, in this budget speech. How can we go ahead, Speaker sir, without fear? There is so much of unemployment. Je Goyant म्हाका दिसता unemployment index is the highest, one of the highest in the state. Speaker sir, जेन्ना हेल्थाच्या सेक्टरान जेन्ना उलयता, आमचे दक्षिण गोंयांत साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वॉज कमिशन्ड and it is a welcome step that the health ministry and the chief minister has allocated quite a substantial amount to the health sector, and a cath lab and a neurosurgery ward has been, it's said that it would, Speaker sir, हे आमकां फावो जातलें म्हणून. Speaker sir, जेन्ना हे कार्डियकाचे पेशंट in the past so many years, जेन्ना हे आमगेले बारीक लोकांक हार्टाचे प्रॉब्लेम जाता, त्या वेळार हे कॅथ लॅब म्हणटा तें सारकें गरजेचें. आनी आमचे दक्षिण गोंयचे लोक गोंयचो लोक GMCन वेता, आनी जेन्ना GMCन म्हाका दिसता तांकां जेन्ना एन्जिओग्राफी करता, at that time, Speaker sir, ह्या बारीक लोकांक इधर बायपास सजेस्ट करता ओ एन्जिओप्लास्टी म्हणून सजेस्ट करता. पूण जी म्हाका दिसता लोकांक त्रास जाता, एक म्हयन्याचे टायम दिता, डेट्यो दिता, तर हें बेगीनूच स्पीकर सर म्हाका दिसता जावपाक जाय. GMC is equipped, Speaker sir, there is no doubt, with a lot of infrastructure, but there is shortage of medical staff in GMC. It should not be like buying a Jersey cow and there's no one to milk.
Speaker sir, we cannot leave the poor public at the mercy of private hospitals. जेन्ना स्पीकर सर एक उल्लेख आहा फूड एंड एडमिनिस्ट्रेशनान एक लॅब जातली म्हणून दक्षिण गोंयांत, पूण म्हाका दिसता आज 3 म्हयने जाले ते लॅब खंयच तेजो म्हाका दिसता ओपनिंग जालें ना, कांयच ना. जेन्ना PWDचेर जेन्ना म्हाका दिसता अटल सेतू जेन्ना ही ब्रिज बांदलेली त्या वेळार एक लोकांक एक प्रश्न केलो की हाऊ इज द जोश काय म्हणून. पूण आज लोक म्हाका दिसता आमकां हो सरकाराक विचारूंक सोदता कित्याक इतले म्हाका दिसता पॉट होल थिंग आहाय आनी दे आर आस्किंग अस नाव बॅक हाऊ इज योर जोश, हाऊ इज द जोश ऑफ द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, the PWD department has been allocated with 2,099 crores of rupees. I feel this government should fix the responsibility and accountability. I said yesterday and I say again, Speaker sir, I can point to the Honorable PWD Minister that in my constituency there is duplication happening. I will bring it to his notice, Speaker sir. Apart from that, Speaker sir, Jenna water supply, 721 crores have been earmarked and 100 crores, Speaker sir, has been earmarked for the Jal Jeevan Mission. आज Speaker sir, Jenna tumcho, Jenna ye सरकाराचो केंद्रीय मंत्री in the year 2021, he had said that हर घर में जल है, गोवा के हर घर में जल है. So why is 100 crores allocated, Speaker sir, if there was water? Speaker sir, the Honorable Chief Minister has said that there would be 2 observatory towers at the river Zuari, but I believe the PWD Minister few months back made a statement that it is on hold. With regards to transport, Speaker sir, the CM has allocated 289 crores and 20 crores for the reimbursement of digital fare meters, जे आमकां टॅक्सी भावांक. पूण कांय दीस आदीं एक प्रयत्न चल्ला सरकाराचो की तेमी ओला आनी उबर हे जावपाक शकता. So Speaker sir, why this 20 crores were allocated in the first place? In regards to town and country planning, Speaker sir, there has been एक इन्क्वायरी बसयल्या सरकारान SIT आनी जायते आयको येता पेपराचेर. म्हाका दिसता पयले सरकारान 16B चेरूय एक विश्वास दिवपाक जाय. जे डिस्ट्रक्शन, गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, I agree, but this government was in power when, Speaker sir, 16B was also introduced. In regards to water resources, Speaker sir, there is no mention of River Madhai, that is our lifeline. Speaker sir, last 3 budgets, if you check, there is a date given on completion of Tilari project. But Speaker sir, म्हाका दिसता हुई ना हुई सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय. With regards to power, Speaker sir, the Prime Minister of our country has promised 175 gigawatts of solar power by 2022. Goa's solar generation contribution to this, Speaker sir, is 358 megawatts. The provision made in this, in the budget, Speaker sir, is 10 crores. If we look at that, Speaker sir, it is 2.4% of the target. Where are we heading, Speaker sir? With regards to labor and employment, in the last budget, Speaker sir, the Honorable Chief Minister had announced 11,000 jobs and 37,000 jobs and vacancies through Investment Promotion Board. But in this budget, there is no mention about employment. जे म्हाका दिसता आज बारीक लोकांक जॉब मेवतले म्हणून ते आशेन रावताय. Speaker sir, in regards to agriculture, आज जे संजीवनी शुगर फॅक्टरी जी आशिल्ली, तुमकांय लागता, आमचे सांग्याच्या मिनिस्टराकूय लागता, 15 crore एलोकेट केल्ले. आतां ह्या वर्साक स्वयंपूर्ण जाली काय कितें? कांयच ना. Speaker sir, with regards to the social welfare,
464 crores has been allocated to it. The social welfare department has a plethora of schemes. Amche mantri inga ha. I would like to bring to his notice that आमी एक unstart questioning घातलेले. Almost म्हाका दिसता 4 to 5 years pertaining to my Kunkolim constituency cases are pending. And the reply that we have, Speaker Sir, is that due to lack of funds. आज ते गरीब लोक जोरी तर आमी सेलिब्रेट करूंक सोदता जायते दीस तेच पयशे म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी ह्या लोकांक दिल्याक म्हाका दिसता बरें जातलें. इट इज अक्रॉस ऑल पार्टी लायन्स. आय थिंक एवरीवेर लाडली लक्ष्मी जावं DSS जावं ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका दिसता कांय दीस आदी केल्लें की क्लियर कोतलें म्हणून 64 crores म्हाका तरी खबर ना हेजी. या I will give you the list. Speaker sir, with regards to sports, जे नॅशनल गेम्स म्हणून आख्खे 10 वर्सां जालीं, 10 वर्सां नॅशनल गेम्स जावपाक जाय म्हणून स्पीकर सर ह्यो गव्हर्मेंट म्हणटालो. पूण इट इज अ सॉरी स्टेट ऑफ अफेर्स. वाय डिड वी गेट दी नॅशनल गेम्स? बिकॉज इट वॉज सेंट टू गुजरात. वॉज इट बिकॉज ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम, सब स्टँडर्ड वर्क? स्पीकर सर हेजेरूय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक प्रयत्न करपाक जाय. We expected a lot from the budget, considering Goa's 61st, we are into Goa's 61st liberation. And we needed a big push to the economy to change the future of our youth. And I believe this only comes because through private investments, through tourism, through agriculture and its allied activities. But Speaker sir, looks like this is only an exercise. This budget is only an exercise for mopping revenue for routine expenses. Speaker sir, mining 2012 and bond zale. And jenna mining 2012 and bond zale, the government is beating the same old drum. Same story. Alternatives should have been planned. We are all dependent on mining, but Speaker sir, hui na hui म्हाका दिसता government should not blame restarting of mining to cover its failure. हे म्हाका दिसता Speaker sir, सरकारान हेजेरूय लक्ष घालपाक जाय. Our public debt is in excessive. 18% Speaker sir of our revenue goes into debt servicing. जे 25% आमगेलो revenue वयता salary and pension दिवपाक. 24% goes into maintenance spending and 8% Speaker sir goes into establishment expenses. So we have very little left Speaker sir for development. GST. तुझं टाइम सोपत आयला सर. Yeah, 2 minutes. 2 minutes. Last 2 minutes cover कोता Speaker sir. GST compensation, we are in the 5th year. I think the Honorable Chief Minister should intervene. Jenna double engine ache sarkarat, we are ek utor jata. So the Honorable Chief Minister should intervene that we should not come into a brink of a financial crisis. Ye maka dista Speaker sir, Honorable Chief Minister and Gyopak Zai. We Speaker sir, there is in this announcement kele itle 1000 crore ye temu zaina. I think we have to be supplemented. Yes, growth will not happen Speaker sir by announcement. 2 minutes Speaker sir झाले मगे 2 point 2 minutes 2:46 चा cover होता. Speaker sir, with regards to plugging these loopholes, if the government comes with creative revenue measures to plug these leakages, example the hotel industry, there are illegalities. I say illegalities because they don't come within the tax net. हे म्हाका दिसता हुई ना हुई सरकारान हें करपाक जाय. With regards to the internet connectivity, आज जेन्ना बरें इंटरनेट जावपाक जाय, मुगेलो गांव एक आमगे कॉन्स्टिट्यूट म्हाका जाना म्हूण थिंगा आहा, थिंग टावर पासून सारकें न्हय. सो हुई ना हुई हें आमगेलें बरें डेव्हलपमेंट जावपाक हेंय म्हाका दिसता हुई ना हुई इंटरनेटाची गरज आहा. लँड एक्विजिशनाचें Speaker sir, जेन्ना आमी उलयता, people don't like their lands to be acquired. But we need to come with innovative measures, Speaker sir, that जेन्ना कोणाचे दोरी तर भाट एक्वायर केलें, दुसरे सायडी आहाय ते रात्या मध्ये पयशेकार जाता. But this government should make sure
that these land losers should be made part of the, should be made stakeholders of this public-private project. हेय म्हाका दिसता स्पीकर सर घालपाची म्हाका दिसता लक्ष तुमचो time सोंपलो आसा. इतलें सांगून स्पीकर सर म्हाका एक लास्ट सांगपाक जाय की according to me this speaker sir the budget there's no vision and it is only an exercise for mopping revenue of routine expenditure. Yes, okay. Thank you, Speaker. Jalal Ugo. I stand here today to discuss on a budget regarding water supply. There is no budgetary provision made for increase in filtration and supply of water to North Goa coastal belt. It is at Asnara water treatment plant, sir. Sir, हे दिसांनी कितें आहा उदक पावसाचे कारणान दस येता. It's all dirty water which is coming and the filtration plant it's not working up to its capacity. म्हळ्यार टायम लागता ते फिल्टर करपाक. आणि problem म्हळ्यार आता almost a week has passed. The entire Bardes and moreover my constituency people are suffering of this water problem. इचारल्यार जे इचारल्यार ये इचार ए इचारल्यार ई इचार ते एक एकटे आपापलो पांटलो पास करीत आहात सर. We are into 75 years of our India's independence and 60 years of Goa's liberation and still crying for water. This is tragedy. तो हेच budgetary provision करूंक ना आमची pipeline उदकाचे pipeline change करपाक. ह्यो ज्यो उदकाचे pipeline आहा त्यो 40 वर्सां पयलींच्यो आहा which have got deteriorated over a period of time. PDR जाल्या sir. So 40 years ago those pipeाची capacity तितल्याच लोकांक आसली ती. Now in the coastal belt with the increase in guest houses, hotels, the need for water has increased, but that infrastructure, we have not made any budgetary provision to replace our old pipelines. Regarding electricity, there is no mention about provision for upgradation of power station at Tivi. Tivi, आमचे power station हा तेजे upgradation करपाक आमचे budgetary provision आसूंक जाय आसले तेजे कांय मेन्शन ना सर. लायट दिसाक 15 पावटी वयतात आनी एक पावटी रातचे वयतात ते सकाळीं येतात एंड स्पेशली आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन सब स्टेशन पयले आमचे म्हापसा आसले आतां काडला ते तुवें घातला एंड इट बिकम्स कसलो प्रॉब्लम जाल्यार तुवें पेडणे गांवान त्या वाठारान ते आमचे वर्कर्स आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंचे पयले प्रॉब्लम सॉल्व करतात मागीर शिवोली पावतात. सो इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट. आय आस्क द power department if they could shift it back to Mapsa so that it becomes easier for people of Shioli constituency. Regarding our heritage fort, Shapora fort, ह्या फोर्टाचे मेंटेनन्स ना जाल्यार फोर्टाचे फातर पडोन दोर्यान पडटात. बट I feel you should make budgetary provision for that also so that we maintain this our heritage side. आमचो किल्लो तो आमचे दोन आमचे शिवोली हेल्थ सेंटर which is already inaugurated. I mean ready ha they. 2 years back it was ready. Azunuy तेजे inauguration जायना. हेजेय आमचे हेल्थ सेंटर हेल्थ मिनिस्टरान नंद करची. आमचे अंजुना हांवें GTDC चेअरमॅन आनी आमचे ट्युरिझम मिनिस्टराक
रिक्वेस्ट करता पे पार्किंग आमचो टॉयलेट ब्लॉक एंड चेंजिंग ब्लॉक these were inaugurated in the year 2019 sir not being put to use मातशें हेजी GTDC चेअरमॅन आमचो आनी बाब आमचो ट्युरिजम मिनिस्टरानूय हेजी हे पळोवचें सर आमच्या कितलेच लोकल लोक थंयसर जे आपलो धंदो करताले तांकां काडले ते स्वाते वयले आनी रिलोकेट केल्यार जाले आतां 4 वर्सां आनी ऑलरेडी ती शेड घालून रेडी आहा बट दे आर नॉट अगेन कॉलिंग दोज पीपल बॅक टू दॅट स्पॉट सो हे जे रेडी एटलीस्ट स्ट्रक्चर्स आहा आनी फॅसिलिटीज आहा तेंचे वेगळ्याचे वेगळ्यान चालू करचे रिगार्डींग द डिजास्टर मॅनेजमेंट हे आमचे फायर फायटर्स खूब बरें काम करता पूण जेन्ना झाडां पडटात आनी जेन्ना आमी तांकां ती झाडां कातरूंक लायतात तेन्ना दे आर सेयींग दॅट दे डोंट हॅव एक्सपर्ट ट्री कटर्स येतात आनी आमकां सांगतात मागीर तुमचे ते लोकल झाड कातरप्यांक तांकां आपय म्हणून विचारल्यार सांगतात तेंचे कडेन एक्सपर्ट ट्री कटर्स ना म्हणून सो आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम हेडेड बाय रेवन्यू डिपार्टमेंट तेणी हेजी मातशें काळजी घेवची रिगार्डींग स्पोर्ट्स देर इज नो एसिस्टन्स वॉट्सोएवर गिवन टू आवर स्पोर्ट्समॅन when they go to national level, international level for their sports activities. Kohleच तांकां assistance मेळना. Sir, regarding the investments, आमच्या CMन पळोवंक जाय म्हणटात आमी सिंगल विंडो पूण जेन्ना इन्वेस्टमेंट्स येतात ते सिंगल विंडो उरोनात ते खूब विंडो ओपन जातात आनी दारांय ओपन जातात सो आमचे CMक आमचे रिक्वेस्ट की गुजराताक वचोन तेणी पळोवचे हे सिंगल विंडो तेंचो कहो एक्सरसाइज कहे आहा ते अदरवायज इफ वी डोंट गेट इन्वेस्टमेंट्स एम्प्लॉयमेंट will hamper in the state. Again, I say, after 75 years of independence and 60 years of our liberation, we are going back and crying for the basic needs of our people. Light, water, better roads. So, आमी म्हणतात आजादी का की अमृत महोत्सव we are celebrating. So, let it be really Amrut for people when we are really crying for the basic needs. Thank you very much. Speaker, sir, I stand here to oppose the CM's budget speech. पयले सुवातेर म्हाका CMाक थँक म्हणूंक जाय कित्याक तेणें एक बऱ्यांतली बरी स्कीम हाडलेली आहा की फार्मरांक 3 लाख विदावट इंट्रस्ट दिवपाक मात जाला कितें ही स्कीम ही आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कांय फायदो जावपाची ना कित्याक फार्मर तर आमचे शेतां रोयतले जाल्यार पयले सद्या इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलो आसूंक जाय आमचे बांद सारके ना सगळी हारसाण येता शेतांनी आनी ह्या रिजनाक लागून शेतकाऱ्यांक हे स्किमीचो कांय बेनिफीट मेळपाचो ना ह्या बांदार तूं जाणा स्ट्रे एनिमल्स ती येता शेतां रोयल्यार थिंगासरी एक कितें प्रोविजन करूंक जाय एक 100% सबसिडी दिवंक जाय एक मॅश फेन्सिंग फार्मर्सांक घालपाक कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगल्या फार्मरांक इंट्रस्ट आहा आपली ही आदली बऱ्यांतली बरी शेतां ही रोवपाक दुसरें हिंगासर एक ओल्ड पायपलायन गेलेली आमचे जे बोंडोचे तोय आहा त्या तोयाक सावन एक आनीक एक तोय माड्डीर म्हणून आहा त्या तोयाक सावन एक पायपलायन गेलेली आदली पुर्तुगेज टायमार सावन ही पायपलायन सारकी आमच्या सांताक्रूज बॉर्डरीक आमच्या आल्माचो फुरीस जो आहा थिंगा पासून ही पायपलायन गेलेली आहा ही पायपलायन बांदपाची
चडांत चड गरज आहा आनी चड इम्पॉर्टंट म्हणजे हे हारे उदीक येता ते बंद जावपाक ह्या गोवमेंटान दोनी सायडीच्यान आमचे बांद जे मोडल्या हे बांद आमचे कशे भाशेन हे सारके करूंक जाय कित्याक सीएमाक खूब इंट्रस्ट आहा एग्रीकल्चर वाडोवपाक आनी हे वाडयतले जाल्यार आमचे हे सांताक्रूज जे हारे सांकवारसान 4 हांब्यांनी आमची मानूस आहा दोनाय सायडीच्यान आमचे बांद सारके मोडोन काबार जाल्ले आहा हे बांद बांदपाची चडांत चड गरज आहा दुसरें म्हणल्यार पुण्णीर म्हणून एक आडवो एक बांद गेलोलो आहा तो बांद कांट्रोल करतालो माणूस जेन्ना मानशेचें उदीक येतालें हो बांद आमचो उदीक कांट्रोल करतालो होय बांद आमी ऑलरेडी घातलेलो आहा वॉटर रिसोर्साक तोय बांद हो आमच्या गोवमेंटान तो घेवचो तसोच मेर्शे जे आमचें तोय आहा थिंगासरी ह्या आमचे नाला आहा तेतून मॅनग्रोव जाल्ले आहा सायडीच्यान जो हो हायवे बांदतना एक रिक्वेस्ट आहलो ह्या गोवमेंटाक की जेन्ना हायवे खंयच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या गोंयच्या वयता जाल्यार तेणी सदांच शेतकारांक आनी कमीदादीक सदांच कॉन्फिडन्सान घेवपाचें विदावट तांकां घेयनासतना हे हायवे कशेंच वचोंक दिवंक उपकारना कित्याक हिंगासर तेणी 5 कल्वर्ट बांदलेले आहा मेर्शेच्या तोयाक आनी हे बांदल्या आनी उदीक सगळे दुसरे सायडीच्यान शिरकोन उरलेले आहा आनी हेजो रिजन असो जातलो की हे आमचे उदीक कालाफुचे कुसतेले आनी जशें आतां बेंड्रा जेन्ना आमी बॉम्बे वयता तेन्ना तुमी पळयलां बेंड्रा पावतात कसली घाण मारता ती हेजी उदकाची ते भाशेन आमचें सांताक्रुजान जातलें आमी आतां प्रिकॉशन घेयना जाल्यार ताका लागून हेका प्रायोरिटी दिवची तशेंच चिमला जी आमची शेतां आहा ती शेतां सगळीं सुएजीची आनी सेप्टीक टँकीचें उदीक वचोन ही शेतां आमची पिड्यार जालेली आहा थिंगासरी गरज आहा एक फिल्ट्रेशन प्लांट घालून ती जमीन एक्वायर करून बऱ्या गांवच्या कामाक ती जमीन यूज करपाक जावं इस्कॉल वाडोवपाक जावं कितें अशें बरें कितें वाडोवन थिंगासर खुबशें पार्किंग आमकां थिंगासर उणें आहा तशेंच आमच्या लोकांक इस्कॉल बऱ्यांतले बरें इस्कॉल जाय कित्याक आमचे थिंगा खुबशे एसटीचे लोक आहा तांकां एक बरो प्रोविजन मेळोंक जावं एक ग्रावंड आमकां सारकें ना इतलीं वर्सां जालीं आनीक तुमी जाणा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन केन्नाच अशें फॅसिलिटी अश्यो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक केन्नाच मेळोंक ना दुसरें म्हाका उलोवपाचें आहा गोवमेंटान आमच्या मामीच्या टायमार आमचे एक्स MLA विक्टोरिया फर्नांडीस मामी 10 years बॅक अबावट 12 years बॅक तेन जागो एक्वायर केल्लो मेर्शे आनी हो जागो एक्वायर केल्लो पर्यटन भवनाक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक थिंगा जॉब मेळपाक तुमकां खबर आहा की आमचे कॉन्स्टिट्युन्सींत केन्नाच एक मिनिस्टर म्हणून असो एक 5-6 म्हयन्याच्या वयर केन्नाच जावंक ना आनी ह्या रिजनाक लागून आमचे लोक खूब सफर जाता चडशे जॉबांक आनी ह्या रिजनाक लागून मामीन हो प्रोजेक्ट हाडलेलो कितें तरी आमच्या भुरग्यांक थिंगा जॉब मेळटले म्हणून मात आतां आमी आयकोन येयला की हो जागो गोवमेंट आनीक कित्याक दुसऱ्या पर्पजाक यूज करूंक सोदता म्हणून हो जागो आमच्या लोकांच्या फायद्याक यूज करचो जावं कम्युनिटी हॉल जावं कितें तरी आमच्या लोकांच्या फायद्याक हो जागो गोवमेंटान यूज करचो दुसरें आनीक एक प्रोजेक्ट आमी चिंतला आमकां गोवान येयला आमच्या लोकांक चिंबोलच्या की थिंगासर एक हावजींग प्रोजेक्ट चिंबला एक ओल्ड एज सेंटर आहा हिंगासर एक हावजींग प्रोजेक्ट हाडपाक केला म्हणून एक 51 हावज हे भायल्या लोकांक हाडपाक थिंगा घालपाक केल्या म्हणून आनी आमच्या लोकांच्या मनान फियर जालेली आहा की अशें तांकां नाका जालेलें आनी पंचायतीन तेणी वचोन ऑब्जेक्शन हाडलेलें आहा ग्रामसभाक रेजोल्युशन गेल्लेलें आहा की असलें आमी करूंक दिवचें ना म्हणून हेजेरय गोवमेंटान नोट करचो दुसरें म्हणल्यार आमचे मेर्शेचो ग्रावंड हो मेर्शेचो ग्रावंड बांदलेलो एक्स MLA विक्टोरिया फर्नांडीस ह्या टायमार आनी त्या दिसा सावन ग्रावंड हो इनकम्प्लीट दवरलेलो आहा आनी त्या ग्रावंडाचें आजून पासून इनॉग्रेशनय करूंक ना आनी ताका 9 इंच लेयर येवपाचो आसलो तो लेयरय थिंगासर घालूंक ना आनीक हांव मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन की ताणें इंट्रस्ट घालून आमचो ग्रावंड थिंगासर मातसो रिपेर करचो कित्याक थिंगासर सिटींग
स्टँड ना थिंगासर आमच्या ड्रेसिंग रूम ना टॉयलेट ना ताका सरावंडींग एक वॉकिंग स्टँड आसले तेय इनकम्प्लीट आहा ताका लागून मागता विथ रेलिंग थिंगासर एक लायटी बा घालून बरें ब्युटिफिकेशन करून हो आमचो ग्रावंड बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड आमकां करून दिवचो. मागीर सांगतलो म्हणल्यार तसोच आमच्या कालाफ्रान 4 हांब्यांनी हें जें उदीक येता तुमी पयलें आसतलें एवरी इयर पावसान थिंगा रस्तो दिश्टी पडना उदीक येता आनीक रस्तो सारको बुडोन वयता आनी हेजें रिजन कितें 4 हांब्यांनी एक कलवट आहा हो कलवट थिंगासर पुरोन कलवट तुका भितरल्यान दिश्टीच पडना माती वयर सरल्या आनी हो कलवट सोकला गेलेलो आहा. गव्हर्मेंटान तेजेर इंट्रस्ट घालून हो कलवट आमचो बऱ्यांतलो बरो कलवट आमकां करून दिवचो. दुसरें तशेंच आमची 4 हांब्याच्या फुड्यान वयशी जाल्यार एक मानस आहा आनी ही मानशेचे जे पोजिशन पळयत जाल्यार इतले बॅड आहा डिमांड न्ही की हे मानशेर जेन्ना तूं वयता तिका रस्त्याक चेपां पडलेलीं आहा आनी ही मानस एनी टायम मोडोंक शकता आनी ही मानस एका टायमार एक 10 वर्सां फाटीं मानस मोडपाक आहा म्हणून एक रिएनफोर्समेंट म्हणून एक तिका यू टायप व्हडले मोठे हे घाल्लेले आमच्या चॅनल घाल्लेले लोखणाचे हे चॅनल पासून कोलमेल्या आनी बँड जावन सगळे फातर देंवलेले आहा. ताका लागून हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की ही मानस कशे भाशेन बांदून घेवची आनी तो रस्तो त्या जाग्यार नॅरो जाल्लो आहा आनी तो रस्तो कशे भाशेन तो सारको करचो. तशेंच आमच्या मेरशेन एक बऱ्यांतली बरी आमची आदली एक स्प्रिंग आसली जोर आसली आनी ही जोर कितें जालें जेन्ना मिलिट्रीन वयल्यान टॉयलेट बांदले त्या टायमार हे टॉयलेटीचे सगळे सेप्टीक टँक वचोन जमनीन वचोन ही जोर आमची पिड्यार जालेली म्हणून ही जोर बंद केलेली. ताका लागून आमी तेन्ना आमची एक्स MLA खूब बोबो मारल्यो ही आमची जोर आहा ती रिस्टोर करपाक आहा तशीच करपाक. ताका लागून हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की ही जी जोर ही जाता ते भाशेन बेगीच्या बेगी ही ब्युटिफाय करची आनी आदीं जे लोक आमचे येताले आमच्या मेरशेन आमचे एक पिकनीक स्पॉट कसो आसलो आनी सगळे लोक आमचे थिंगा एन्जॉय करताले. ही जोर आमची आदले भाशेन प्रिजर्व करून ती रिटर्न करपाक कित्याक हें तर आतां आमी आदले वस्तू तर आमी सांबाळना जाल्यार आमच्या फुडले पिळगेक खूब त्रास जातले. तशेंच आमच्या ह्या बोंडवच्या तळ्याचे जे ही वाव येता हो वाव पिड्यार जाल्लो आहा. हो चिंबला पासून तळयेचो हो मेन वाव येता हो नाला आहा ह्या नालान सगळी गार्बेज भरलेली आहा. हो नाला एटलिस्ट एक 4-5 मिटर रुंद आहा एक कडेन आनी इतली गार्बेज जाल्या बिकॉज थिंगा की तिन्नाच्यान वचपाक पासून चान्स ना आनी कितें क्लीन पासून करतलो जाल्यार एटलिस्ट म्हाज्या हिसपान ताका एक 50 ट्रक तरी हिंगा JCB घालून ती माती जावं ही सगळी घाण जी आहा ह्या भाग ही सगळी लीप करपाची चड गरज आहा. आनीक म्हणल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन धाकट्या भुरग्यांक फेसिलिटीज ना एक बरें इस्कॉल ना एक बऱ्यांतले बरें इस्कॉल आमच्या चिंबला गांवान इतले लोक आहा सगळे कम्युनिटीचे लोक आहा आमच्या STच्या OBCच्या आनीक जनरल लोक आहा आनी ह्या लोकांक आमच्या कांयच फेसिलिटी ना कित्याक इतलो तेंप जालो की इतलीं वर्सां जालीं कोणेनूच हेजेर लक्ष घालूंक ना आनी हो हिंगासर स्कूल आनी पार्किंग प्लेस थिंगासर जायतूच जाल्यार आमच्या चिंबलान खुबशें बरें जातलें. तशेंच आमच्या ST लोकांचे स्पिकर सर आमच्या ST लोकांक खुबशे फेसिलिटी गव्हर्मेंटान दिलेल्यो आहा. कितलेशे आमचे गव्हर्मेंटाचे ST लोकांचे फंड्स येता
आनी फंड्स यूज जायनासतना हे फंड्स पत्ते वयता. ताका लागून म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन मागपाचें आहा की हे एसटीचे लोक, आमचे गरीब लोक, तशेंच थोडे ओबीसीचे लोक जे गरीब आहा तांकां ह्या स्किमीचे तांकां नॉलेज आसना आनी ह्यो तांकां नॉलेजी दिवपाक गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता की एक ऑफिशियल बसोवचो, एक ऑफिसर तेंच्या घरांनी धाडचे तांकां अवेअर करपाक. कित्याक पंचायतींतल्यान तो डिपेंड रावत एक पार्ट पंचायती डिफरन्स करता. हो आपणाचो आनी हो आपणाचो न्हू म्हणून अशे डिफरन्स जालेले आहा. तुझा टायम सोंपिला आसा बरो. येस, एकूच आतां कंप्लीट करता. हे व्हडले डिफरन्स जावं उपकारना म्हणून गव्हर्मेंटान ऑफिशियल दवरचो. आपल्या घरांनी जे घरां जी गरीब लोक आहा, एसटीचे आहा, ओबीसीचे आहा, तेंच्या घरांनी वचोन तांकां गमोवचें आनी तेंची फॉर्मां पासून भरपाक तांकां हेल्प करपाक एक टीम बसोवची एवरी विलेज. Yes, okay. हो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. येस, ओके. थँक्यू. येस, श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर, बजेटाचेर जनरल डिस्कशन करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जे बजेट आमचे मुखार दवरलेलें सभागृहा मुखार मार्चाच्या 30 तारखेक, ते जर पळयलें जायत जाल्यार बजेट बऱ्या पद्दतीन मांडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. पूण काही गोश्टीचेर जेन्ना एनालिसीस केल्यो तेन्ना जे मुद्दे उपस्थित जाता ते हांव ह्या सभागृहाच्या मुखार मांडून मुख्यमंत्र्यांक तेजेर लक्ष घालपाक विनंती करता. ह्या बजेटाचे ज्यो पॉलिसी हायलायट्स आसा त्या विशयाचेर सादारण एक 3 सॅक्टर जे आसा स्पीकर सर. पावर सॅक्टरा भितर कन्वर्शन ऑफ ओवरहेड कंडक्टर्स टू अंडरग्राउंड केबलिंग अक्रॉस मेजर टाउन्स अँड सिटीज म्हणला. म्हाका निदर्शनाक हाडपाचें आसा मुख्यमंत्र्याच्या आनी ह्या सभागृहाच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान. स्पीकर सर, सादारण थोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी 50 वर्सां पयलीं घातलेले कंडक्टर्स आसा जे म्हाका दिसना की आज ते बरी सर्वीस दिवपाक शकता म्हणून. थोडे कडेन तर केबल जे आसा ते केबल चार्ज सुद्दां करूं ना आनी त्या खातीर हे जे बजेट एलोकेशन केल्लें आसा ह्या पर्टिक्युलर सॅक्टराक तेजेर फेरविचार करून रुरल जे पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तांकांय न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो. दुसरो जो सॅक्टर आसा एड्युकेशन, खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान तांच्या बजेट स्पिचा भितर म्हणलें आसा की सरकार स्टेट रिसर्च फावंडेशन टू प्रमोट रिसर्च अँड इनोवेशन इन एड्युकेशनल सेक्टर एक्रॉस डिसिप्लीन म्हणला. आतां हो जर विशय जर आसा जायत जाल्यार म्हाका दिसना की जेन्ना पळय बजेट एलोकेशन जें पळय आसा इन द सेक्टर ऑफ एड्युकेशन, स्पोर्ट्स, आर्ट्स अँड कल्चर, सादारण जे पळय 2021चो जो इश्यू आसा एक्चुअल्स तो 2126 कोटी आसा. बजेट एस्टिमेट फॉर 21-22 3076 कोटी आनी रिवायज्ड एस्टिमेट 3208 कोटी. आनी बेस्ड ऑन दॅट समज जर 22-23 जे बजेट जे घेतलेले आसा की 3071 कोटीचे ते डावनवर्ड ट्रेंड ऑफ 4% दाखयता. जर ह्यो गजाली सगळ्यो जर आमकां जर कंप्लीट जर करपा जाय जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर सुद्दां थोडोसो विचार करपाची गरज आसा. एज फार एज ह्या सॅक्टरा भितर सॅनिटेशन जें आसा, वॉटर सप्लाय एंड सॅनिटेशन, काल आमचो मायकल बाब उलयतालो. मायकल बाब फाटल्या 5 वर्सांक एक मंत्री आसलेलो सरकाराचो आनी उदक ना म्हणून कोस्टल नॉर्थ कोस्टल बेल्टाक उलयतालो आनी खरी गरज आसा ती. तो जें कितें पळय उलयला तें बरोबर आसा. पूण आमी जर पळयलें जायत न्ही बजेटाक इन 22-23 सरकारान एक्चुअली द स्टेट गव्हर्मेंट एम्स टू इन्क्रीज द सीवरेज कनेक्टिविटी टार्गेट फ्रॉम 17% to 28% इन्क्रीज करपाचें ठरयलां. पूण आमी जर पळयलें जायत सीवरेज प्रोजेक्ट्स एट कोलवा, कवळें, बागा अँड म्हापसा वील कमिशन म्हणला. पूण बारीक जर आमी जर पळोवन जर गेले जायत न्ही जाल्यार बजेट रिवायज एस्टिमेट इन 21-22
टू बजेट एस्टिमेट इन 22-23 हे -46% आसा. आनी त्या खातीर हेजेर जर समज विचार केलो ना जाल्यार सभागृहाच्या सगळ्या सदस्यांनी ज्यो पळय मांडलेल्यो डिफिकल्टीज आसा वॉटर एंड सॅनिटेशनाचेर त्यो करपाक म्हाका दिसता की हे प्रोविजन करचें पडटलें सरकारान. म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्यांक की हेजेर थोडोसो विचार करचो. एज फार एज आमी मायनिंगाचेर जर उलोवपाक जर गेले जायत जाल्यार गव्हर्मेंटान जो एस्टिमेटेड रेवन्यू रिसीव जी पळय आसा न्ही ती 673 crores फ्रॉम नॉन फेरस मायनिंग अँड मेटलॉजिकल इंडस्ट्रीज, सादारण 22% इन्क्रीज ओवर 21-22 जे पळय रिवायज एस्टिमेट आसा ऑफ 552 crores दाखयल्ले आसा. पूण एक्चुअली हो जो इश्यू जो पळय आसा तो 2021 168 एक्चुअल्स रिसीव जाल्ली. 2021-22 बजेट एस्टिमेट 552 crores आसलेले, रिवायज बजेटूय एस्टिमेट जे आसते 552 आसलेले. ह्या वर्साक सरकारान 673 दवरला. म्हजी एक विनंती आसा सरकाराक की सरकारान त्या माननीय मुख्यमंत्र्यान एज ए फायनान्स मिनिस्टर बजेटा भितर म्हणलेलें आसा की आमी डंप पॉलिसी कमिशन करतले म्हणून. हो जर रेवन्यू रिसीव जर 673 आमकां जर अचीव करपा जायो जाल्यार म्हाका दिसता ती डंप पॉलिसी प्रामुख्यान ती काम चालीक लावची पडटली. आनी सायमल्टेनियसली समज जर तर मायनिंग जर चालू जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता नॉन टॅक्स जो पळय रेवन्यू आसा तो इन्क्रीज जातलो आनी सरकाराक सगळे जे पळय कितें बजेटाक जे एक्सपेंडिचर दाखयल्ले आसा ते करपाक थोडोफार हेल्प जातलो. एक विशय आमी लक्षांत घेवपाक जाय हे करता आसतना की सेंटरान 50% एक्सपोर्ट ड्युटी लायिल्ली आसा. त्या खातीर आमच्या गोंय सारके राज्यांक जे पळय लो ग्रेड पळय आयर्न ओर मेळटा तें म्हाका दिसता हें वायबल जावचें ना. त्या खातीर मुख्यमंत्र्यान प्रयत्न करपाची गरज आसा रोल बॅक करपाक. ही जी एक्सपोर्ट पळय ड्युटी आसा ती रोल बॅक जर केली जायत जाल्यार आमकां बरे दीस येतले. आनी तेणी अवश्य प्रयत्न करचे. आनी दोनी कडेन भारतीय जनता पक्षाचें सरकार असल्या कारणान हो विशय म्हाका दिसता थोडोसो करपाक सोंपो वयतलो. रुरल डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना एकच म्हणना हांव की गव्हर्मेंटान जें एलोकेशन जें केल्लें आसा तें 2.5% इन्क्रीज केल्लें आसा ऑफ द एक्सपेंडिचर. 2.5% कोटा दवरलेलो आसा फॉर रुरल डेव्हलपमेंट. पूण एक लक्षांत येता की एवरेज एलोकेशन इन इंडिया ऑफ डिफरंट स्टेट्स जे पळय आसा न्ही ते 5.7% आसा. हे जर केलें जायत जाल्यार पंचायतीक आमी हेल्प करपाक शकतले. कारण पंचायतीचे जो विशय जो आसा आतां तो पंचायतीक म्हाका दिसता खंयच्यान इन्कम ना आनी प्रत्येक जें पळय काम जें पळय करपाचें आसा तें पंचायतीचें दुखलीत आसता. आमी फॉर एग्जाम्पल आमी रस्त्याची जर समज जर तर एक वालेत काडपाक जर जाली जायत, गटर क्लीन करपाचें, झाडां झुडपां आसा ती समज जर तर क्लीन करपाचें जर केलें घेतलें जायत जाल्यार हें काम PWD करिना आनी पंचायती कडेन पयशे ना. ही असली जी पळय कामां आसा तशीच उरता. त्या खातीर रुरल डेव्हलपमेंटाचेर बजेट इन्क्रीज करपाचें आनी रिथिंक करपाची अत्यंत गरज आसा. सोशल वेलफेराचेर जर विशय जर आमी जर घेतले जायत जाल्यार हो विशय आसा तो -21% आसा कंपॅरिजना भितर. आनी त्या खातीर सोशल वेलफेर एंड न्यूट्रिशन ह्या सब्जेक्टाचेरय रिवायज करपाची गरज आसा. हे करता आसतना हांव एकूच विशय सांगतलो स्पीकर सर की कमिटेड एक्सपेंडिचर गव्हर्मेंटाक जो पळय दाखयला 2022 ते 2023 पेन्शन आनी इंट्रस्ट पेमेंट ऑन बोरोइंग्स सादारण पेन्शनाचेर जो विशय आसा तो 2041 कोटी वेरेज इंट्रस्टूच पेमेंट करपाक 1988 crores दाखयला. पूण सॅलरीज जे आसा ते जे डिटेल्स आमकां अवेलेबल केल्या तितूंत भितर सॅलरीजाचो आंकडो ना. जर तर हो आंकडो जर मेळ्ळो जायत जाल्यार सादारण आमकां हेजेर प्रोजेक्शन करपाक बरें पडटलें. म्हाका विनंती आसा म्हाजी माननीय मुख्यमंत्र्याक की होवूय आंकडो माननीय मुख्यमंत्र्यान सगळे सभासदांक हांगसर प्रोवायड करचो. हे बजेट जे पळय मांडलेलें आसा ते बऱ्या पद्दतीचे बजेट मांडलेलें आसा. पूण जे काही मुद्दे आमी एनालायज केले उपरांत आमच्या लक्षांत जे पळय येयल्या त्या मुद्द्याचेर प्रकर्शान
रिथिंक करपाची गरज आसा आनी मुख्यमंत्री हें करतले आनी ह्या बजेटाक हांव सपोर्ट करतां आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयतां. थँक्यू. Mr. Alex Sikera. Speaker, sir, I do not know why we have to discuss on the budget. For the simple reason that I am of the opinion that this government is flushed with money. We have recently read on the newspapers that when the Council of Ministers was discussing the GST proposal, when it came to GST on casinos, it is said that at the request of Government of Goa, I am quoting what I have read in the newspaper, that at the request of Government of Goa, the Council of Ministers has decided to keep the GST to be levied on casinos in abeyance. What does it tell us, Speaker, sir? That this government is flushed with funds. The government should not use the budget to ask for extra money by way of taxes, by way of cutting expenditure in certain departments. However, as it is a custom, I will raise a few points. Speaker, sir, GST on casinos is held in abeyance. However, go to any constituency, across party lines, you will find hundreds and thousands of people who are complaining that they are not receiving the monthly amounts that were being given under the Directorate of Social Welfare, under the various government schemes that have been announced, under various government schemes that they are registered. They are not receiving that monthly amount. I'm sure even in your constituency, Speaker, sir, there will be people who are complaining. I'm happy to have just noted the Minister of Social Welfare having given an assurance to my colleague that within 1 month he will clear whatever is pending. I believe that that statement was meant for the House and not only for Kunkoli constituency. And therefore, you will cover all the 40 constituencies in Goa. I hope that was the spirit in your statement. And if that be so, a big thank you to you. Speaker, sir, there was a lot of noise. People were agitated. Somehow, the noise has subsided regarding the CZMP plans. Speaker, sir, the government announced that ports would not be shown in the CZMP maps. I agree. They have not, they propose not to show it, and I believe they are genuine in that. But Speaker, sir, can this government assure us that whilst not showing these ports and other things proposed under the Sagar Mela scheme of the central government, all these other activities like ports, this, that will be scrapped? Or is it only that they will continue as a law, as a rule, but to bluff us Goans, not show it on the plan? I would appreciate if the government comes out with an honest stand on that. Speaker, sir, the common man builds a house and he cannot enter that house until and unless he gets an occupancy certificate. I'm sure this House will be surprised to know that during my tenure as a Power Minister, it was proposed that a building for the electricity department in Margaon be built. The building was tendered. The work was undertaken by the PWD department, if I remember correctly. But it's a shame to say that the electricity department has occupied this building without an occupancy certificate till date. Speaker, sir, if a common man builds a house and he tries to enter that small little dwelling of his, he is not allowed, Speaker, sir, by any of the government departments concerned until and unless he gets an occupancy certificate.
I don't think this is right, Speaker, sir. And therefore, I request our Power Minister, the present Power Minister, Shri Sudhin Dhawlikar, to look into this matter and ensure that that building is completed in all respects, and ensure that that building, just as the government expects the common man to have an occupancy, that building gets a common occupancy certificate immediately. Speaker, sir, the government has announced various schemes for the benefits of people. Many of the schemes are to be appreciated. But I don't know what this government and earlier governments too have against the staff of the primary staff of government-aided primary schools. Speaker, sir, way back in 2009, when there was a Congress government in the state, it was decided that in primary schools with a population of 100 to 320 students, they would be entitled to one LDC and one peon. For some reason, best known to the then government, again I'm saying during the Congress regime, this order was held in abeyance. In the year 2019, under the leadership of my friend late Manohar Parrikar, the government came out with a scheme wherein they directed that primary schools with more than 320 students, if you calculate, it means 8 divisions between Standard 1 and Standard 4, are entitled to employ one LDC and one peon. My question is, Speaker, sir, there are villages, and again I'm saying across party lines, there are villages where schools do not have that population, do not have a student population of 320 people. There are schools where people have been employed on contract on scales which are far below government scales. For the last 10, 15 years, I fail to understand, when the government is employing so many people, why they do not employ these, give these schools just one LDC, just one peon, Speaker, sir. I don't think it should be based on student population, but I believe if the government has approved starting classes from 1 to 4, then I think the government should be magnanimous and grant permission to these schools to employ an LDC clerk and a peon. Speaker, sir, coming to PWD. Between Agnel Ashram and Nuvem Church existed the old highway. The government of India has now shifted this national highway to a new route which extends again from Agnel Ashram beyond Nuvem village and thereafter towards Fatorda and onwards. I appeal to this government to denotify this stretch, because this government claims that they are sensitive to the needs of the people, to the wants of the people. The people living along this existing stretch, existing old highway, are not permitted to build anything within 80 meters from the center of the highway, both ways. Now, if the highway has been diverted, if a new highway has been constructed, I think it is the moral duty of this government to denotify these particular stretches. I would therefore appreciate if some action is taken on those lines. And last, Speaker, sir, coming to a problem which I think most of Goa is sensitive to, the 3 linear projects. Speaker, sir, you represent the Savarde constituency, and I'm sure to some extent it may even affect you. We
we have to be sensitive to the sentiments of the people. Speaker, sir, people are desperate. They have tried all means, and people have even succeeded by going to the Supreme Court. The Central Empowered Committee, appointed by the Supreme Court, has held that double tracking is not essential, that coal can be transported through the existing facilities. The committee has also held that when it came to the Tamnar power project, that the government has an existing line which is not in use between Hubli to Kurti Ponda. Besides the 220 lines that exist up to Shelde, these lines could be upgraded. As I said, the Hubli-Kurti line is abandoned. These lines could be upgraded, and instead of cutting precious trees which have grown over the centuries, these lines could be upgraded and used to string the necessary transmission cables or conductors that are needed to bring this Tamnar power project into Goa. I therefore appeal to the minister, be human. The present power minister also represents a constituency where there is a lot of vegetation. Yes, he may not have the wild animals that pass through the areas around Mole, but he does have a lot of vegetation in his areas, and therefore it is his moral duty to ensure that there is no unnecessary cutting of vegetation. The best decision would be cancel the 3 projects, let the people live in peace. I don't want to repeat what I said on the 3 projects yesterday, but be sensitive to the demands of the people. Think of them, walk the extra mile and help them. Thank you, Speaker, sir. माननीय आमदार राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान बजेट दवरला तेका लागून हांव उलोवंक उबो रावला, प्रेजेंट केला तेका लागून. स्पीकर सर, म्हाजो प्रश्न सेमी गव्हर्मेंट आनी कॉर्पोरेशन काम करपी कामगारांक ज्या फॅमिली गृह आधार कार्डाक लागून जे गृह आधार तांकां जे मेळटा स्कीम, ती स्कीम गव्हर्मेंटान बंद केल्ली आसा. तांकां जे बंद करून आतां तांकां लेटरां दिल्या, जे तांकां पेमेंट पयलो केला तो तांकां फारीक कर म्हणून आतां तांकां लेटरां धाडलेलीं आसा. म्हाका सांगा स्पीकर सर, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान काम करता त्या कामगारांचो टोटल पगार येता 16,000. जर 16,000तल्यान PF आनी ESI जर कट जर जावन त्यांच्या हातीन मेळटा 13,500 रुपया, 13,500. 16,000 जे पळय तांकां पेमेंट येता 12 म्हयन्यांक त्यांचो जाता 1,92,000, 1,92,000. तितूंतल्यान तेंची सॅलरी येता. फक्त सेमी गव्हर्मेंटाक आनी कॉर्पोरेशन काम करता म्हणून गरीब लोकांचेर ही स्किमीचो लाभ घेवपाक तांकां मेळना. हांव म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की तांकां ही गव्हर्मेंटान स्कीम दिवची. म्हाज्याच मतदारसंघान गोंयभर लोकांची ते ह्या 13,500 रुपयांनी करतले तरी कितें? 16,000 कितें मेळटा? तांकां कितें गव्हर्मेंट जॉब आहा? तांकां गव्हर्मेंटूय जॉब ना. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां तेंची आसा तशी परत ती स्कीम चालू करची. हें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां, CM सरा कडेनूय मागतां. जी आसा तशी तेंची परत एकदां तांकां तो बेनिफीट दिवचो. कारण स्कीम कशी आसा 3 लाखाची 3 लाख जाल्यार तांकां ती मेळना. हेंचो टोटल पेमेंटूच जाता 1,92,000. मागीर हे लोक करतले तरी कितें? ही स्कीम तेंच्या पर्यंत लागू जावपाक जाय अशें हांव म्हणटा स्पीकर सर. ही जेणे करून आमच्या खूब गोंयकारांक फायदो पडटलो, जे गृह आधार कार्डाचो खूब फायदो जातलो तांकां. त्याच बरोबर आमचो खारवी समाज जे म्हाज्या मतदारसंघान सुद्दां भरपूर आसा, जे तांकां आमी एक स्कीम दिता, जी स्किमीन तांकां वर्साक तेंचे म्हणजे व्हडी पोनेळ जे कितें रिपेर करपाक तांकां कितेंच आमी जे स्कीम आसा ती तेंच्या पर्यंत पावना. म्हाजी इतलेंच एक म्हणणें आसा
सरकारान तांकां 5 लाखाची पर्यंत मदत दिवची जे तेंचे जे पोट भरपाक जाय, कारण ते खंय तरी फिशींग करता म्हण आमकां गोंयकारांक शीतकडी जेवपाक मेळटा, जी आमकां फ्रेश फीश मेळटा, ही तेंची स्कीम जी 2 लाख कितें आसा हांव नकळो, जी तांकां 2 लाखय कमी मेळटा काय मेळय ना थोड्यांक, पण ही 5 लाखा पर्यंत ह्या खारवी समाजाक करचे, कारण आमच्या मतदारसंघात भरपूर आहा आनी तेजेर ते डिपेंड आहा, तेजेर ते जोडटा, ते खंयच्या गव्हर्मेंट कामाक ना. त्याच बरोबर हांव स्पीकर सर R&D मिनिस्टरा कडेन मागता 2 फेरी न्यू बांदता, आतां 2 फेरी न्यू बांदता, त्या 2 फेरींतली एक फेरी तिसरी म्हणून आमकां दिवची, जी तिसरी फेरी आमकां दिवची जेणे करून आमचे दिवाडे आनी ओल्ड गोवा ह्या लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. कारण तुमच्या आयज सुद्दां पेपरार येयला स्पीकर सर, हांव मिनिस्टराच्या नदरेन हाडून दितां, कारण एवरी डे हो प्रॉब्लेम आसता. आयजूय फेरी बंद आसा, लोकांचो परत परत फोन येता पण हांगा घेवपाक मेळना, पूण खूब त्रास जाता. हेजेर बारकायेन मातशें लक्ष घालचें अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. त्याच बरोबर ओल्ड गोवा नॅशनल हायवे SFX रेसिडेन्सी टू मॉन्टफोर्ट ITI ग्रावंड, थंय पर्यंत ट्रॅफिक अशी जाम जाता, सारकी जाम जाता, भयंकर लोकांक असो त्रास जाता. त्याच म्हाका दिसता त्याच कुडक्याक जवळ जवळ वरभर जाल्यार सुद्दां एक हाफ किलोमिटराचेर 1 किलोमिटराच्या भितर 1 वर लागता. हेजेर कितें तरी सरकारान उपाय काडून जाता तितले बेगीन हो एक प्रश्न सोडोवचो. कारण तुमी आतां सुद्दां जर गेले जाल्यार तुमी म्हाका दिसता तुमी त्याच रस्त्यान येवपी वचपी स्पीकर सर, सगळे जाण चडशे त्या वाटेन येता वयता, CM सर येता, सगळे येता, पूण जो आमकां त्रास पळय भोगचो पडटा हो भयंकर. कारण आमच्या लोकांक जर खोर्लेच्यान जर ओल्ड गोवा येतलो जाल्यार सुद्दां, मार्केटान जर येतलो जाल्यार सुद्दां जवळ जवळ तांकां 1 वर ते म्हणजे 2 मिनटाच्या जाग्यार 1 वर रावचें पडटा. हेजेर सारकें PWD मिनिस्टरा कडेन हांव मागतां की तेणी सारकें हितून इमिडिएटली एक्शन घेवंक जाय आनी तेजेर कितें तरी एक ठोस निर्णय काडूंक जाय. त्याच बरोबर आमचें एक हें आसा स्पीकर सर की जी पायपलायन आतां ती हांवें काल सुद्दां एक विशय मांडलो, जो कदंबा प्लॅटो, ती पायपलायन घालता ते आतां वर्सां जालीं. ही कित्याक पायपलायन बेगीन जायना? येयल्ल्या दिसाक सांगता ते जाली, 1 म्हयन्यान जाली, जुनान जाली, जुलयान जाली, अशें कितले जुलय येयले आनी कितले ऑगस्ट गेले हांवूय नकळो. पूण हेजेर जाता तितले बेगीन एक्शन घेवन हें आमकां काम करूंक जाय, कारण लोकांक उदक लायट व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्याच बरोबर हांव आमच्या स्पीकर सर ओल्ड गोवा, आमचें ओल्ड गोवा म्हणटा पळय थंय अंडरग्रावंड केबलिंग जावंक जाय, इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरा कडेन मागता, कारण खुबशे त्रास जाता थंय, भरपूर म्हणजे भयंकर त्रास जाता, कारण थंय सगळीं झाडां पडटा, डेली लायट आसना. म्हणून हांव तें अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक लागून स्पीकर सर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आमच्या मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां हें जाता तितलें बेगीन करचें, जेणे करून हे लोकांचे त्रास भरपूर कमी जातले अशें म्हणून हांव सांगून तुमकां सर थँक्यू म्हणटा. माननीय आमदार जी तारोलकर. स्पीकर सर, आयज हांव CMच्या बजेट स्पिचीचेर हांगा उलोवंक उबो रावला. सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा की आमचे ऑनरेबल CMन बरे पैकी एक बजेट मांडलेलें आहा. मांद्रे गांवांत कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान आमकां मेजर इश्यू आसलो तो पावर सप्लायचो, आनी पावर सप्लायचो आजून पर्यंत आमी फेस करतात. आनी प्रत्येक दिसा शटडावन 2-2 दिसांनी शटडावन जाता. ताका लागून CMन ह्या बजेटान आमच्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर कमी 100 कोटी सँक्शन केल्ले आहात. ते म्हणून सबस्टेशन मांद्रे सबस्टेशन केला 52 crores, मोरजे अंडर केबल केला 18 कोटीचो, तशेंच सबस्टेशन तुवें 24 crores आनी मालपे टू तुवें अंडरग्रावंड केबल 6.5 कोटीचे. खरें धन्यवाद म्हणटा, कित्याक ह्यो मेजर प्रॉब्लम आसलो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पावर सप्लायाचो. आनी एज प्रॉमिस्ड बाय पावर मिनिस्टर आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बेगिनात बेगीन 1.5 वर्सांनी हो कंप्लीटूय सक्सेसफुली कंप्लीट जातलो हे प्रॉमिसूय केल्ले आहा. तशेंच उदकाचो ह्यो मेजर प्रॉब्लम आहा. मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान वेरियस टुरिस्ट एक्टिविटीज जातात आनी हॉटेल्स आहात, गेस्ट हावजीस आसात, आनी
उदकाचो डॉमेस्टीक कन्जम्पशन आमच्या स्थानिकांचो जातात पूण थंयसर कमर्शियल कन्जम्पशन मेजर प्रमाणान जाता. आतां ताका लागून परत एकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 15 MLDचो प्लांट जो चांदेल आहा तो 95.71 क्रोजाचो ह्या बजेटान घेतलेलो आसा. पूण तो प्रोजेक्ट चालू आसा. हांव एक लक्षान हाडूंक सोदता की तो प्रोजेक्ट चालू आसा 4 वर्सां जालीं आनी आजून म्हणटात ते 1 वरां आनीक लागतले. आतां जर 1 वरां आनीक लागतले आयज आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन उदकाचो 8-8 दीस उदीक नासता एका जाग्यांचेर आनी उदकाचो मेजर प्रॉब्लम फेस करचो पडटा. तशेंच तेंच्यांनी 30 MLDचो प्लांट एप्रूव केल्लो आहा जो तुया गांवांत येता. 8,000 स्क्वेअर मिटर एक्वायर केल्ली आसा. तो 30 MLD जर आजून पर्यंत ताचो फायनान्शियल एप्रुवलूय जावंक ना आनी तो जर आतां सुरवात केली ताका 5-6 वर्सां जातलीं. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की हेचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी बेगिनात बेगीन आमकां उदकाचो प्रॉब्लम आहा तो सॉल्व करपाक जाय. कित्याक आमकां आतां WRD मिनिस्टरान बैलपाराचो विशय मांडलो पूण म्हाका दिसता उदीक जे तिलारीच्यान येता ते आमकां कितले येता तिलारी टू गोवा बॉर्डर कितले येता ह्यो पयलीं फायंड आउट करपाची गरज आसा आनी मागीर गोंयांत कितलो सप्लाय येता तो. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 18 क्यूमॅक्स उदीक फ्लो जाता आनी 18 क्यूमॅक्सा भितर 10 क्यूमॅक्स बार्देजाक वयता आनी उरलेले 8 क्यूमॅक्स फ्लो जाताना मदीं महाराष्ट्राचे काही गांव लागतात बेडशी आनी इतर गांव तांकां 1 क्यूमॅक्स वयता. 5 क्यूमॅक्स बिचोलीक वयता आनी उरले 2 क्यूमॅक्स आनी 2 क्यूमॅक्स उदीक आमकां पेडण्या तालुक्याक मेळटात. पेडण्या कॉन्स्टिट्युन्सीक मेळटा आनी मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीक मेळटात. सो रॉ वॉटर कमी असल्या कारणान आतां थंय मोपा एअरपोर्ट येता. मोपा एअरपोर्टाक 5 MLDचो तेंच्यांनी प्लांट फर्स्ट फेजीक घातला. आतां सेकंड फेज येतली तेन्ना +5 MLD जातलो. सो 10 MLD वयर लागतले एअरपोर्टाचेर. एअरपोर्टाचेर लागले रॉ वॉटर थंयसर परत तेंचे कन्जम्पशन जातले. फुडें मागीर इलेक्ट्रॉनीक सिटी आहा 5 MLDचें प्रोविजन तेंच्यांनी केल्लें आसा. ताका लागून मागता जे रॉ वॉटर आसा ते आतां 30 MLD आमचो प्लांट येवपाचो हातूंतल्यान ताका रॉ वॉटर लागतले. ताका लागून हेचेर मातसो विचार करची गरज आसा आनी बेगिनात बेगीन हो प्रॉब्लमूय सॉल्व करपाची गरज आसा. तशेंच मोपा एअरपोर्ट आयज बऱ्या पैकी एक प्रोजेक्ट आमच्या पेडणे तालुक्यान येता मोपा एअरपोर्टाचो. खरेंच लोक रावल्यात आनी आतां जो फर्स्ट फेज आमचो स्टार्ट जातलो ऑगस्टान आनी लोक भुरगे आमचे 21 वर्सां गव्हर्मेंट जॉब करून फाटल्यान लागताले. आयज खंय तरी थंय मायंड डायवर्ट जाला बाबा प्रायवेट जॉब्स जनरेट जाता म्हणून आनी मोपा एअरपोर्ट येयल्या कारणान बऱ्या पैकी जॉब्सूय क्रिएट जाता. मागता CM कडेन बेगिनात बेगीन ऑगस्टान इनॉग्रेट जावपाचो आनी खास करून लक्षान हाडूंक दिता की थंयसर जे लँड लुजर आहात तांकां आयज मेरेन लँड लुजरांक काही लोकांक आपले जे पयशे आहात ते मेळोंक ना. काही लिटिगेशना खातीर आसतले काही आनी इतर गोश्टी खातीर आसतले पूण तांकां थंयसर प्रोविजन करपाची गरज आहा. तांकां एकोमोडेट करपाची गरज आहा थंयसर. तशेंच आमचे लोकल स्थानीक बिजनेसमॅन्स आहात तांकां कितें तरी प्रोविजन करून दिवपाची गरज आसा. तशेंच GMR कंपनीन जेन्ना एअरपोर्ट सुरवात करता तेन्ना CSR पॉलिसी तेंच्यांनी आपले CSR कंपनीचे CSR थंयसर 5 गांवांक तेंच्यांनी अनाउन्स केल्ले आहात आनी ते 5य गांवां 5 पंचायतींनी तेंच्यांनी विजीट केल्ले. तेंच्यांनी सांगलेलें की ते स्कूल्स थंयसर पयलींचे स्कूल्स आहात एम्बुलन्सीस हेल्थ इश्यूज जावं आनी इतर गोश्टी जावं हे सगळे 5य गांवांक कवर करतले म्हणून हेचेर मातशें लक्षान हाडून दिवंक सोदता की हांगासर आजून पर्यंत हे 5य गांवांक तेंच्यांनी कन्सिडर काय करूंक ना आनी आजून पर्यंत तितले प्रमाणेन काय जावंक ना. सो ते बेगिनात बेगीन ऑनरेबल CMन लक्षान घेवन करून दिवपाचे. तशेंच इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर ह्यो तुया गांवांत मांद्रे मतदारसंघात येता आनी हांगासर ह्यो प्रोजेक्ट इंटिरियराक 55 crores प्रोविजन केल्ले आहा ह्या बजेटाक. खरेंच धन्यवाद म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की हे तेंच्यांनी प्रोविजन केल्ले आहा पूण हे स्पीड अप करपाची गरज आसा. कित्याक भुरगे आमचे रावल्यात. आयज भुरगे आमचे बेकार कितलेशेच भुरगे बेकार पेडण्या तालुक्यान आहात. मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशें पेडण्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी ह्यो प्रोजेक्ट्स हे मेजर प्रोजेक्ट एंटायर पेडण्या तालुक्याक लागतात. ताका लागून ह्यो जाता तितक्या बेगिना प्रयत्न करून बेगिनात कंप्लीट करपाचो जेणे करून आमच्या भुरग्यांचे अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू सॉल्व जातलो. तशेंच कनेक्टिविटी जेन्ना मोपा एअरपोर्ट येता आनी आमची कोस्टल बेल्ट आहा ताका लागून कनेक्टिविटी मेजर इश्यू आहा. आतां कनेक्टिविटी फॉर एग्जाम्पल केरी टू तेरेकॉल ह्यो NGTच्या केसी खातीर काही कारणां खातीर ब्रीज हाफ कंप्लीट आहा ऑर हाफ कन्स्ट्रक्टेड आहा. तो खंय तरी बजेटान प्रोविजन करून तो कंप्लीट करपाची गरज आहा. कित्याक काही आमचे
आमचे भाव आहात मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे म्हणजे तेरेकोला रावतात कमीत कमी 40-50 घरां थंयसर आसात आनी तांकां ट्रॅव्हलिंगेक त्रास जाता तांकां महाराष्ट्राच्यान येवचें पडटा नाजाल्यार फेरयेन येवचें पडटा पूण पावसान कितें जाता फेरी ही केन्ना केन्ना स्टॉप दवरतात कित्याक जेटीचेर रेंव एकठांय जाता नाजाल्यार फेरीचो कितें प्रॉब्लम नाजाल्यार उदकाचो फ्लो करंट हाय आसता सो ताका लागून ही कनेक्टिविटी व्हेरी इम्पॉर्टंट प्लस मोपा एअरपोर्ट टू कोस्टल बेल्ट आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी एंटायर कोस्टल बेल्ट कनेक्टिविटी ब्रॉडन करपाची गरज आसा ताका लागून कितें तरी प्रोविजन करून तो रोड कनेक्टिविटी म्हाका दिसता धारगळच्यान हायवेच्यान इलेक्ट्रॉनीक सिटी मेरेन आतां एक्विजिशन फास्ट ट्रॅक एक्विजिशन चालू आहा ते ती कनेक्टिविटी कंटिन्यू कशी करपाची हे मातशें लक्ष घालून मातशें ऑनरेबल सीएमान हे सक्सेसफुली कंप्लीट करून घेवपाची गरज आसा तशेंच सोशल वेलफेअर आयज कोविडा खातीर कितलेशेच आमचे भाव भयणां हांगासर आमच्या मदीं ना आनी ताका लागून सोशल वेलफेअरान स्कीम काडलेली आसा जेंकां जे विक्टम्स जाल्यात तांकां 2 लाख रुपया तेंच्या फॅमिलीक मेळटले म्हणून आनी खरेंच अभिनंदन करता की 20 कोटी तेंच्यांनी बजेटान प्रोविजन केल्या पूण मागता सोशल वेलफेअरा कडेन की बेगिनात बेगीन हे तांकां तेंच्या फॅमिलीक हे 2 लाख रुपया मेळपाचे तशेंच एड्युकेशनाक 50 कोटीचे प्रोविजन केल्ले आहात स्पीकर सर एज्युकेशन म्हटलें खाली मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी कितलेशेच शाळा आयज शिकयतात पूण ते मोडलेले आसात फॉर एक्झाम्पल पालया गांवांत किरण पाणीन हे मेजर इश्यूज आहात शाळेचे आनी ते परिस्थिती वायट जाल्ली आहा आनी हे प्रोविजन केल्लें आहा मागता ऑनरेबल सिरेमा की एक इन्स्पेक्शनाक टीम धाडपाची आनी जाता तितक्या बेगीन ह्या स्कुलांक तेंच्यांनी बजेटान मेन्शन केला ते तेंच्यांनी घेवपाचे फायर स्टेशन रिलोकेट करपाची तेंच्यांनी प्रोविजन केल्ले आहा रिलोकेट कित्याक आयज पेडण्या म्युन्सिपालिटीन फायर स्टेशन आहा आनी चडशे घटना म्हणटात ते कोस्टल बेल्टीक जातात कित्याक चडशे टुरिजम एक्टिविटी चलता थंयसर आनी फायर स्टेशन जर मार्केटांतल्यान शिफ्ट करीत जाल्यार तांकां दुसऱ्या खंयचे एमर्जन्सी स्पॉटाचेर पावपाक बरें पडटलें आनी कोस्टल बेल्टीक आयज आमकां गरज आहा एक सेपरेटली फायर स्टेशन हांगासर येवपाचें तशेंच फायर स्टेशनूय जाय आनी पुलीस स्टेशनूय जाय कित्याक कोस्टल बेल्ट मेजर जे ट्युरिस्ट येतात खंय तरी एक्सिडंटान किंवा जावं कसले क्रिमिनल एक्टिविटीज जातात थंयसर ताका लागून एक पुलीस स्टेशन थंयसर जे ऑलरेडी सँक्शन्ड आहा गव्हर्मेंटान ऑलरेडी सँक्शन केल्ल्या मांद्रे पुलीस स्टेशन आनी तशेंच फायर सब स्टेशन ते इमिजिएटली बेगीन हातीन घेवपाचे तशेंच स्पोर्ट्सा खातीर ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर बरो एक्टीव आहा तेणी ह्या बजेटाक प्रोविजन ऑफ 49.97 crores केल्ले आहा स्पीकर सर स्पोर्ट्स म्हटले की पेडण्यान आमच्या साववाड्याक ग्रावंड आसा स्टेडियम बांदलेलो आसा तो आमी आतां आयकून जाणा की तो खंय तरी GMR लिजार दिला म्हणून सो रिक्वेस्ट करता जर तो GMR लिजार दिला जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जे इंटर स्कूल गेम्स जातात इंटर स्कूल एवरी इयर सावळवाड्या ग्रावंडार जातात आनी ते इंटर स्कूल ग्रावंडाचेर थंय आतां तो स्टेडियम जो लिजार दिला जाल्यार तांकां खंय तरी प्रोविजन करपाचें आनी एक बरे पैकी ग्रावंड बांदून दिवपाचो तशेंच म्हापसा आमचे स्टेडियम आहा ग्रावंड आसात थंय वयर सायन्स सेंटर म्हणून 15-20 वर्सां पयलीं कन्स्ट्रक्ट केल्लें तेची परिस्थिती वायट आहा आयज थंयसर जे प्रॅक्टीस करतात भुरगे तांकां लागून थंयसर एक डॉक्टर 2 नर्स आनी ते स्टाफ थंयसर प्रोविजन केल्ले आहा पूण जर तूं थंय वयशीत जाल्यार थंयसर आयज डॉक्टर ना जर भुरग्याक खंयचे खेळटाना इंजरी जाली जाल्यार थंयसर डॉक्टराचें प्रोविजन ना सो ते खंय तरी लक्षांत घेवंक जाय तशेंच पेडे ग्रावंडाचेर आमी म्हाका दिसता 15-16 वर्सां पयलीं जेन्ना कोचिंगेक वयताले कॅम्प चालताले आमचे तेन्ना थंयसर एक जीम आसलो आनी तो जीम म्हटल्यार थंयसर सगळ्या सामान्य लोकांक जीम मारपाक आनी आमकां केन्ना तरी पयरेन एकदां फिजिकल वेट ट्रेनींग करपाक लागून आमकां थंय व्हरताले थंय हॉकी स्टेडियम येवपाच्या कारणा खातीर तो थंयसरल्यान काडलो पूण परत दुसरे कडेन खंय तरी व्हरूंक ना तेंच्यांनी तो आयज बजेटान हांगासर घेतलेले आहा आयज गरज आहा थंयसर एक जीम जावपाचें कारण कितें आयज बरेच पैकी बरे व्हडले जीम जाल्यात तांकां थंय फीज 2,000-3,000 रुपया आहात म्हयन्याक आनी आमच्या भुरग्यांक जे 10,000 आनी 15,000 जोडटात म्हयन्याक तांकां परवडना ताका लागून सरकारान थंयसर एक जीम घालपाचो जेणे करून कमी बजेटान म्हणजे कमी फीज तांकां आमच्या टायमार 50 रुपया आहले आयज खंय तरी 100-200 रुपया करा पूण सामान्य बारीक भुरग्यांक थंय वचून जेका उमेद आहा ताका थंय फिटनसा खातीर जिमान वचपाक मेळटलें तशेंच आर्ट एंड कल्चर आयज सगळ्यांक खबर आहा पेडण्या तालुका म्हणटात ते कलाकारांची खाण म्हणटात एक बरे पैकी कलाकार आहात आनी इतली वर्सां जालीं आमकां आयज मेरेन रवींद्र भवन ना सो
रिक्वेस्ट करता की आमच्या तुया गांवांत जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आहा त्याच्या फाटल्यान 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर सरकाराची आहा, थंय खंय तरी प्रोविजन करून थंयसर आमकां रवींद्र भवन हाडपाचें. कित्याक म्हाका एंटायर पेडणे तालुकाक थंय एक सेंटर पडटा आनी थंयसर रवींद्र भवन हाडलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जे कलाकार आहात तांकां थंयसर शिकपाक मेळटलें आनी आपली कला दाखोवपाक मेळटली. परत एकदां थँक्यू म्हणटा. एक बरें बजेट जालें. म्हाजे जे गोश्टी आहा ते हांवें मांडलेले आहा ते कन्सिडर करपाचे. थँक्यू. माननीय आमदार संकल्प आमोणकार. Speaker sir, I rise to stand on the budget speech by CM on 30th March. ज्या दिसा आमच्या गोयच्या मुख्यमंत्रीन स्पीच केली बजेटाची आनी जेन्ना ह्याच सभागृहांत हांव बसून ती आयकतालो जाल्यार ती बजेट स्पीच जेन्ना हांव आयकपाक लागलो आनी सगळे पॉयंट्स तेजे विचार करपाक लागलो जाल्यार हांव इतलो कन्फ्यूज जालो की ते फिगर जे ताणें मेन्शन केल्ले, जे फिगर जे सांगलेले ते पळोवन फिगर्स आनी जी म्हाजे कडेन नॉलेज आसली, जो म्हाजे कडेन आउटपुट्स असले तेजे भितर खंयसरूच तो टॅली जायना जालो. सो इट वॉज अ बीग कन्फ्युजींग फॉर मी. तेजे उपरांत हांवें बजेट रिपोर्ट तसोच परफॉर्मन्स रिपोर्ट ह्या गव्हर्मेंटाचो टॅली करपाक ट्राय केलो जाल्यार तो सुद्दां टॅली जायना जालो. थंयसर सुद्दां कन्फ्युजन जावपाक लागलें. तेजे उपरांत तेच रॉंग फिगर्स घेवन, रॉंग इन्फॉर्मेशन घेवन जेन्ना गव्हर्नरान स्पीच केली जाल्यार थंयसर सुद्दां इतलें कन्फ्युजन जालें, तें सुद्दां टॅली जायना जालें. सो ही आख्खी जी बजेट स्पीच आसलेली ती सगळी कन्फ्युजींग आसा, फिगर्स कन्फ्युजींग आसा आनी खंयसरूच तें टॅली जायना. सो जेन्ना हे सीएमान आमचे बजेट स्पीच प्रेजेंट केली जाल्यार हेज्या भितर म्हाका दिसता आमी स्वता आमदार कन्फ्यूज आसा, तशेंच आमचे गोंयकार तर पयलींसून कन्फ्युजूच आसा, तांकां कांयच खबरूच ना हें कितें चल्लां तें. आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता हांव ह्या सभागृहाक, मुर्मगांव तालुका ज्या तालुक्यांसून आमी येता, आमची मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी, तशी वास्कोची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, दाबोलीची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा आनी कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सी आसा. हे 4 कॉन्स्टिट्युन्सी ह्या मुर्मगांव तालुक्यान येता. आनी हांव हे हावसाक स्पिकर सर तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता, ह्या मुर्मगांव तालुकाचे जो मेजर हब आसा ऑफ तो गोवाच्या इकॉनॉमीक कंट्रिब्यूट करता. हो मुर्मगांव तालुक्यान जितली एक्टिविटीज जाता, जितले बिजनस आसा, जितले कॉर्पोरेट ऑफिस आसा, जितले नॅशनल एस्टॅब्लिशमेंट आसा, हे सगळे मेळोन म्हाका दिसता मेजर सगळ्यांक गोंयच्या मेजर जो इकॉनॉमीक सपोर्ट करता आनी जे टॅक्सांसून जो पयसो येता तो ह्या मुर्मगांव तालुक्यांसून येता. कित्याक आमच्या मुर्मगांव तालुक्यांत खुबशे नॅशनल्स एस्टॅब्लिशमेंट आसा, धाकटे एस्टॅब्लिशमेंट आसा ते आसात स्पिकर सर. व्हडल्याचे व्हडले एस्टॅब्लिशमेंट जशे गोवा शिपयार्ड, जशे MPT, जशे जुवारी एग्रोकेमिकल लिमिटेड, जशे जिंदाल JSW, जशी अडानी कंपनी, जशी वेदांता कंपनी, हे सगळे आमच्या मुर्मगांव तालुक्यान आसा. आनी हेंचो जो आसा हो मेजर कंट्रिब्युशन टू आमच्या गोंयच्या फायनान्साक आसा. हे सगळे टॅक्साचे प्रमाणे येता. हांव हे हावसाक विचारपाक सोदता स्पिकर सर, इतले सगळे आसून आमकां हेजो गोंयकारांक कसलो फायदो? कितले जॉब्स आमच्या गोंयकारांक मेळ्ळे? इतले एस्टॅब्लिशमेंट जेन्ना आमच्या मुर्मगांव तालुक्यान आसा जाल्यार हेजो बेनिफीट आमच्या गोंयकारांक कित्याक मेळना? हे जॉब्स गेले तरी खंय? कोणाक वयता हे जॉब्स? गोवा शिपयार्डान पळोवपाक गेले सगळे भायले लोक. आतां जॉब्स काडलेले आसा गोवा शिपयार्डान, सगळ्यांनी आवाज केल्लो आसा. आतां ते लिस्ट भायर काडपाचें आसलें, कॉल लेटर धाडपाचें, अजून पर्यंत तांच्यांनी धाडलेलें ना, अजून पर्यंत स्टॉप करून दवरलेले आसा. हे जॉब्स आमच्या गोंयकारांक मेळटले काय मेळपाना? MPTन तेजे अंडर थंय जिंदाल आसा, अडानी आसा, वेदांत आसा. हे लोक जॉब्स दिता तरी कोणाक? हे जॉब कॉन्ट्रॅक्ट दिता तरी कोणाक? हे पळोवपाक गेले कित्याक आमी थंयसरले स्थानीक हे सगळे आमच्या भायल्या लोकांक दिता, आमच्या गोंयकारांक कसलो तेजो बेनिफीट मेळना. हे जॉब्स जर आमच्या गोंयकारांक मेळना जाल्यार हे येदे व्हडले नॅशनल एस्टॅब्लिशमेंटाचो कसलो फायदो जो इतले कंट्रिब्यूट हे गोवाच्या इकॉनॉमीक करता? आयज मुर्मगांवां
तालुकाक हे गोव्हर्मेंटान सदांच फटयलेलो आसा, सदांच कितलेशे प्रॉमीस केल्लेले आसा आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी मुर्मुगांवच्या तालुकाक, कितें आमी तुमकां न्यू फिशींग जेटी दितले, पोल्युशन कंट्रोल करतले, हॉस्पिटल बांदून दितले सड्याचेर, बस स्टँड दितले, बट हे आयज पर्यंत आमकां हेजो कसलोच बेनिफीट जाल्लो ना आनी कसलेच आमकां हेजो आयज पर्यंत बेनिफीट मेळना. हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर, आयज आमच्या बायणा भागान मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे फिशरमॅन आसा जे आपली होडयो घेवन डिंगी घेवन आयज थंयसर फिशिंगाचेर आपलें जीवन जगता. थंयसर पळयलेले आमचे देस्तेरो टू बायणा हांगा फूल वाठाराक आमचे थंयसर 300-350 फिशरमॅन आसा जे आपले थंयसर हे आपली लायव्हलीहूड थंयसर चलयता ह्या बायणा बिचाचेर. आयज तेंचेर एक अहंकार व्हडलो प्रश्न येयल्लो आसा, कित्याक आयज ते फिशरमॅन जो धंदो करता ते दर्या सायडीकूच करता आनी हे आतांचे फिशरमॅन न्हू, हे आमचे गोंयकार फिशरमॅन, हेजे भितर आमचे क्रिस्तांव भाव आसा, हिंदू भाव आसा, मुस्लीम भाव आसा, सगळे भाशेचे लोक आसा जे थंयसर धंदो करता. आनी हे पयलींसून करून येयलेले आसा, आमी भुरग्यापणानसून थंयसर पळयता. बट काही कारणांक लागून CRZच्या अंडर तेंच्या घराचेर आयज तेंच्यांनी इशू केल्लो आसा. आयज जर तेंच्या घरांक जर कितें इशू जालो जाल्यार फाल्यां सकाळी त्या लोकांनी धंदो करपाचो तरी खंय, हो विशय आसा साहेब. त्याच प्रमाणे एवरी जेन्ना पावसाचे दीस येता, रेनी सिजन जेन्ना स्टार्ट जाता, जेन्ना फिशींग एक्टिविटीज बंद जाता, तांकां थंयसर होडयो तेंच्यो पाक करपाक मेळना. कित्याक बायणा बीच आमचो आसा तो एरेबियन महासागर, थंयसर तांकां बोटी तेंच्यो होडयो आसा ते पाक करपाक मेळना. तांकां वास्को वयचें पडटा, तांकां कासावले वयचें पडटा, तांकां हॉलांत वयचें पडटा, तांकां सत्रायन वयचें पडटा. आनी थंयसरले लोक म्हणटा आमी तुमच्यो होडयो कित्याक पाक करून घेवं. जो असो जेन्ना प्रश्न आसा, हांव हे गोव्हर्मेंटा कडेन मागता की थंयसरल्या लोकांक, आमचे जे फिशरमॅन आसात तांकां थंयसर एक ब्रेक वॉटर जावचो बायणा, आनी ते ब्रेक वॉटर जालो जाल्यार तांकां थंयसर तेंची बोटी आसा, होडयो आसा, ते थंयसर तांकां पाक करपाक मेळटलो आनी हो तेंचो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉल्व जातलो. कित्याक हेज्या लागून तेंचे भितर खुबशे वाद जाता, झगडी जावपाचो सुद्दां एक टायम असो प्रश्न येता जेन्ना ते दुसरे कडेन पाक करपाक वयता. सो हेज्या लागून मागता हे हावजान कितें बायणा सद्दां इमिजिएटली थंयसर आमकां एक ब्रेक वॉटर जावन ते होडयो पाक करपाक लागून थंयसर गरज आसा. त्याच प्रमाणे एवरी टायम आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन बोगदा भाग टू जेटीर भाग ही एरिया अशी आसा, ती हिली एरिया आसा आनी थंयसर एवरी इयर पावस येयलो काय लँडस्लायड जाता ते जाता. सो हांव मागता कितें आमचे लोक ते आतां कितलेशे 100 वर्सां जाले ते लोक थंय रावता बोगदा टू जेटी एरिया. सो हेंकां खंय तरी प्रोटेक्ट करपाचो, हेंचो इंट्रस्ट हे करपाक लागून तेंच्या लायफाक धोका आसचो न्हू म्हणून म्हाका दिसता. तेंच्या लागून थंयसर सद्याक गरज आसा म्हणटा ती आमची तांकां आमकां तांकां हे आमचे लँडस्लायड जावचे न्हू म्हणून तांकां आमकां रिटेनिंग हॉल बांदपाची गरज आसा. आनी ही रिटेनिंग हॉल आमकां फ्रॉम बोगदा टू जेटी बांदपाची कडेन आसा. सो मागता हांव WRD कडेन कितें बाबा ही इमिजिएटली हेजेर लक्ष दिवन हे करून घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक सुंदरसो एक बायणा बीच आसा. बायणा बीच आयज पर्यंत आमचो टोटल निग्लेक्ट जाल्लो आसा. आमकां तेजें ब्युटिफिकेशन करपाची गरज आसा. आमचो टुरिजम मिनिस्टर हांगा आसा, तेणेनूय तो लास्ट टायम येवन ताणें पळयलेलो आसा. मागता कितें हो बायणा बीच आसा तेजो जाता तितलो फायदो आमचे थंय ब्युटिफिकेशन करून लोकल्सांक मेळचो, हेजेर आमकां एक मेन म्हणटा ते बायणा बिचाचें ब्युटिफिकेशन जावचें. त्याच प्रमाणे बायणा बिचाचेर ह्या दिसांनी आमचे आतां लोकांचे वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट जाल्लेले आसा, कितलेशे ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. सांगपाक सोदता ह्या हावजान कितें जेन्ना हे वॉटर स्पोर्ट्स करता आमी थंयसर, हे वॉटर स्पोर्ट्स आमचे स्थानीक लोक आसात तेंच्यांनी फुडाकार घेवन तांकां तो बिझनस मेळोंक जाय. कित्याक थंयसर आतां कलंगूटचे लोक, आमचे नेरुलचे लोक, सालिगांव